जनावरांक चेन घालून बांधून दवरतात ते आमी पळयला। मात एका 50 वर्साच्या बायलेक सिंधुदुर्गांत चेन घालून झाडाक बांदिल्ल्याची घटना मुखार आयला। सोनुल्ली गांवांत एक धनगराक गांवांतल्यान बरेच पयस एका जंगलांत बायलेचो रडपाचो आवाज आयलो। त्या जाग्यार ताणें वचून पळयलें जाल्यार ह्या बायलेक चेन घालून झाडाक बांदिल्ली आनी तिची परिस्थिती एकदम वायट आशिल्ली। धनगरान वेळ वगडाय नासतना रोखडेच पुलिसांक कळयलें। पुलिसांनी तिका सावंतवाडी हॉस्पिटलांत दाखल केलें। मात तिची हालत पळोवन तिका जीएमसीन व्हरपाचो इशारो दोतोरान दिलो। तिचे कडल्यान एक्सपायर्ड यूएस पासपोर्टची कॉपी, आधार कार्ड आनी हेर कांय कागदपत्रां पुलिसांक सांपडल्या, जातून तिचें नांव ललिता अशें बरयल्लें, तर एड्रेस हो तामिळनाडूचो आशिल्लो। तिका तपासल्या उपरांत तिका मानसीक दुयेंत आशिल्ल्याचें दोतोरान स्पश्ट केलां। तिच्या जिवाक धोका ना, मात तिचे कडेन वखदांची प्रिस्क्रिप्शन मेळ्ळा, जातूंतल्यान तिका मानसीक दुयेंत आशिल्ल्याचें समजता। तिची नॅशनॅलिटी जाणून घेवपाक सद्याक पुलीस तपास चालू आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गेली 10 वर्सां ही बायल भारतानूच आसा। सद्याक तिची परिस्थिती नाजूक आशिल्ल्यान ती उलोवपाच्या स्थितीन ना। कित्येक दीस उपाशी तशेंच भरपूर पावसाक लागून ती खूब कमकुवत जाल्ली आसा। तिका कितको तेंप थंय झाडाक बांदून दवरिल्ली हाचो अंदाज आमकां ना। तशेंच तिच्या घोवान, जो अंदाजे तामिळनाडूचो आसा, ताणें तिका हांगा बांदून आपूण फरार जाला असो अंदाज पुलिसांनी बांदला। पुलिसांचें पथक सद्याक तामिळनाडू तशेंच गोंयांत तिचे कोणूय सोयरे आसा जाल्यार चवकशी करपाक रवाना जाल्या।